गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे? आहे न्हू सगळी बरी? आमी आहे बरी. आनी आयज न्हू बाबा सोतून तेगी तोंडी चडव चाडवल्या. आतां तोंडी तेगी मातशें हें जाल्लें, जोर बी कांय ना तेका, फकत तोंडी या खोकली मारता. सो तेका दोतोरागेर वतली. सो आतां न्हिदलो तो, उठवलेलो तेका. देडी कोण देडीक सोदता न्हिदेन जोरा कितें तोंडयेन तो देडी जा. सो ते देडी कोण दिलोलो. मागीर हांवें म्हणलें सोफाचेरू घाल, हांव बसता हिंगा. सो सोफार घायल तेका, दाखयता तुमकां. चोय न्हिदला आतां, मातसो न्हिदला. रातभर जागो आहा, खोकली मारता, फकत खोकली, ड्राय कॉफ आनी नाक तेगे ब्लॉक जाता, अदरवायज कांय येना. आनी तेगे बाबागे आमगे वखद एकू प्रॉब्लम कितें, वखद घेयन तो, वखद घेयना. दोतोराक तारे दोतोरा विकता तो, इंजेक्शनां दिता न्हू तेका ती पयलीं तेका लागून. पयलीं म्हणल्यार हेजी ती हेल्थान दिताय ती एवरी 6 मंथ इयरली बी तसलीं इंजेक्शनां. तेका लागून दोतोरा सारको भिता. चोयता आतां वतो तेका आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके पयलीं न्हू बाबा व्हरोन दोतोराक वचून व्हरोन हाडलो आनी कांय ना सांगिल्लें तेका, मातशें तोंडी आहा सांगिल्लें. सो वखदां दिल्या. सो तेगे जालें. आतां वयताय आमी आगशी बाजारान थोडे थोडे नुस्तें बाबागे थोडे पाराडो जातो. हांव आनी डॅडी वयता. ओके, आनी सो तुमकां थिंगा मागीर मेळटा, कितें हाडटा दाखयता कशें कितें. सो आतां न्हू आमी वयताय आगशी, आगशी पिलार मागीर दाखयता तुमकां. सो गायज, इथे आमी पिलार येयलोले नुस्तें दिवपा, इगोर्ज ओपन. म्हयन्याक जानेवारी मीस दिवंकू नाहलोलें कोणा. सो दिवपा येयलो जानेवारी म्हयन्या. आनी म्हाका लास्ट टायम यूट्यूब फॅमिली मेम्बरान सांगलेलें ऑल सोल्स ती आसता पळय तांकां मीस दी म्हूण. सो तांकां बी दिला. Thank you my YouTube family, guide कोत्ताय म्हूण म्हाका अशी गायड कोराय. ओके, आतां वयताय आगशी, दाखयता. व्यू बरो येता. आयज आमगे आगशी शॉपिंग जालें, थोडें घेवपा जालें, सॉसेजीस बी. आनी आतां नेक्स्ट स्टॉप चिकन घेवपाक पिलार, दाखयता. चिकन ऑर्डर, चिकन विकत करून घेता आनी हाचो ब्रेड. ते नुस्तें घेवपाक, नुस्तें दाखयता घेता. आयज आमकां पावली. आतां तुमकां दाखयता कितें कितें हाडलां. ओके, हाडला कॉफी पुडींग करपा जाय म्हाका, मागीर हिंदी चॅनला लागून ते हाडला. बार्बिक्यू हाडला, सॉफ्ट ड्रिंक हाडला, बाबा टेंडर कोकोनट हाडला, तांतयां हाडल्या, ब्रेड हाडला आनी केक हाडला बाबा घेवन तुमकां. हांव गेले न्हू आगशी काय, सो हें हाडपाक गेलोलें चिकनाचें हाडल्या. बाबा न्हू ओले सॉसेजीस खाता, ताका लागून. सो एक हाडला, हो एक हाडला. ओके, हेजेर buy one get one free आहा. सो हांवें चोवना आहलोलें, चोयलां आतां पयलें इनसायड the पॅकू आहा. सो भितरू आहा चोय दोन. चोय हाडला बाबा चिजाचे फिंगर्स, फेवरेट तेल्यां पिकल, व्हडली बाटली हाडल्या. पेपर पावडर हाडला again for recipe. This is for Nikuno. This for who? Chocolate for who? Bye. Thank you, Shay. Good boy. God bless you. Noodles packet हाडलें, बिस्किटांची भूक बी लागत न्हू तेका लागून. काची हें हाडला. ओके, स्लायस ब्रेड हाडला न्हू, भूक लागता तेन्ना करून दिवपाक. दुदा पाकीट. पयलीं न्हू बाबा व्हरोन दोतोराक वचून व्हरोन हाडलो आनी कांय ना सांगिल्लें तेका, मातशें तोंडी आहा सांगिल्लें. सो वखदां दिल्या. सो तेगे जालें. आतां वयताय आमी आगशी बाजारान थोडे थोडे नुस्तें बाबागे थोडे पाराडो जातो. हांव आनी डॅडी वयता. ओके, आनी सो तुमकां थिंगा मागीर मेळटा, कितें हाडटा दाखयता कशें कितें. So guys, सो गायज हात मेळटा तुमकां. बाजारान वचून येयली आनी वचून हात चिकून मेडिसीन बी घेयलें तेणें आनी तेका न्हू चॉकलेट्स हाडलेले. बेश्टे मागीर "Mama, what you brought for me?" म्हणटा न्हू. सो चॉकलेट आनी धाके चिप्साचे पाकी हाडलेले हांवें, बॉक्स हाडलेले. सो तेका हाडून दिलोले म्हण हातो काय म्हण खावंक ना तेणें. चोय थिंगा दवरलो आहा. आनी हें दिलो, कोकोनट वॉटर दिलोलें. Okay, you play. सो तें दिलें तेका आनी तो आतां खेळटा. Yeah, I brought you chocolate. Now I had given you chocolate. You didn't eat, no? Okay. You don't want medicine chocolate. So तो मेडिसीन घेवपाक सारको हें आमगे तेगे. तेका मागीर दुदान घालून ना कित्यान अशें हाती पांयां धरून तोंडान घायलें. आं, लायक that becoming. चोय सांगताय, चोय मेडिसीन खायत जाल्यार ब्लॅक जाता बेस्ट ना. आनी ना जाल्यार पांयां घायलें न्हू, धरून घायलें न्हू मेडिसीन तेका, हात पांयांक अशें दवरलें आनी घायलें जाल्यार प्रॉब्लम कितें, तोंडान धरून रावतलो आनी मागीर तूं उडयतलो भायल, भायर मारतलो, घेवपा सोदिना. मागीर तेगे नाका धरून अशें करून मागीर अशें करता बाय. But by grace of God बाब बरो आहा. तेगे तोंडी मातशें हें जाता आनी नाक हें जाता. सो डॉक्टरान सांगिल्लें आं बरें जाता न्हू, भिरांत दिसत न्हू, तेका लागून तेका बेश्टो येयलोलो चॅकअपाक कसो. ओके, आतां तेगे बरो टायम स्पेंड करता आनी तुमकां मागीर मेळटा. गायज, आज सारकें शूट थोडेशे क्लिपिंग्स काडल्या म्हागे डेली ब्लॉग्साकूय जाय न्हू. सो आतां हिंदी चॅनला लागून शूट करता, काल कालदीन करता हेजे फ्लावराचे बिहायंड the scenes हे मेळटलो. ओके, म्हाजे रेसिपी शूट करता. ते मातशें बसला, कालदीन शिजोता. आनी आमचे चिकू बॉय ना ना शो थंय फिश हाय शी हाय गायस. इवनींग न्हू ब्रेड आनी चटणी केल्या. चटणीची न्हू रेसिपी शूट केल्या हिंदी चॅनला लागून. सो ती केलेली it. आतां हांव जाम पडला कितें खबर ना. तकलीन सारकें जोड जालें. तें दो बाबू न्हू राती कडेन न्हू न्हिदना, राती कडेन उठोन उठोन बसता तो. आनी न्हू हेचो हिंगा एक पिंपल येयला, चोयला न्हू कितू मोठें येयलें तें सारकें. तेंय दुखता, तकली जोड जालो आहा. आनी आयज शूट केलें दोन रेसिपी हिंदी चॅनलान आहलोले. सो आनी एम्ब्रॉयडरी विडियोज हांव नको केन्ना येतो ते, केन्नाय तरी येत कोत्तोलें हांव. सो हे तीन चॅनल बॅक नॉर्मली दवरता हांव, चालू केलें सगलें. आनी हेर एंड स्कीन चॅनल हांवें ऑलरेडी शूट करून दवरलो हांवें मेकअपाचे दोन तीन विडियो. सो टेंशन ना. कालूय कांय शूट करून बाबा गे बंद ना, आयजूय कांय शूट करूं ना. ओके, आनी आतां ब्रेड खाता. कोणी अजून हिंदी चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार हिंदी चॅनल सबस्क्रायब करा. चोया तिची रेसिपी घालता हिंदीन. क्लाइब करो. च्या पिला. आतां न्हू एसी न्हू मातशें पुसून काडटा. खूब दीस जाले न्हू तोंड जायना. आनी तोंड जायना म्हणल्यार तेगी न्हू विंग्स आसताय न्हू, ती मातशी साफ करूंक जाय. ती विंग्साचेर सगळो कचरो बसलेलो आसा आतां, तेका लागून ती साफ करता. कशी करता ती दाखयता. कितून हे नो, it's working. चोय कितू धूल जाला. सो ही विंग्स आहाय न्हू, ती काडपाचे, पुसपाचे आनी घालपाचे. ओके, दाखयता न्हू. धुवन सुकोवन घालून जाय, पूण आतां सांजच्या टायमार केलें न्हू, सो धुल्याय त्यो बेश्ट्यो, सुकोना. ओके, आतां तें दितो घालता आनी दवरता. आयज हें सर्विसींग न्हू कोणाच्या न्हू घरा कडेन करूंक जाता. फकत तुमी वेट सर्विसींग करता न्हू जाल्यार तुमी तुमचे टॅक्निशियनाक आपोवन वेट सर्विसींग करूंक जाता. भायर हाडत जाल्यार आमी लास्ट टायम वेट सर्विसींग केलो तेन्ना तेणें तें भायलें तें हें मोडलोलें. सो तेका लागून मागीर ते परतून चार्जीस आनी तें ना जाल्यार अशें चलत हें ना न्हू, मागीर तेंकां आपोवंकूय ना परतून. सो आतां ही पाटी तेका आपयतलें. आनी मोडलें न्हू आतां सारकें देंवलें तें, तें बरें मातशें हालो तें मातशें टुकलोलें न्हू आसलोलें. सो वेट सर्विसींग करता जाल्यार तुमी आपय आनी करा. ड्राय म्हणल्यार अशें येतलें, पुसून दिताय तें ड्राय सर्विसिंगाक, आनी कांय ना. ओके, आनी मातशें भायर येयलें, तो गेलो दिसता तिणें. ओके, मागीर मेळटा. बहला रोजी जाल्याचे दोन बहला. जाता न्हांवपा वयता जाता, न्हांव वयता. सो आयज तुमकां दाखयता आमी उदीक कहलें केलां तें. चोऱ्याक न्हू ही पानां उजार करता म्हणल्यार मागीर बुडकुलो शिजता न्हू हेचो, चुलीर बुडकुलो शिजता. आनी हुंयसून येयली बी जाल्यार आमी गिजर लायता, ना जाल्यार आमी गिजर अशें लाय वचून बुडकुलो शिजयता. सो बुडकुल्यान आज मामीन जोराची पानां घायल्या. त्या सगळ्यांची तकली बी जोर जालो, सगळी बंद जाल्या. पयर आमकां धवो माल पडलो, भोंवपाक गेलो ना ते उत्सवा, धवो आनी हें जालें. दाखय तुमकां. ही पान घायलें जोराची आनी उदक केलां. आतां न्हांवता ह्या उदकान. बाबाकूय ह्याच उदकान न्हांवयला, हांव ह्याच उदकान न्हांवता. ह्याच उदकान न्हांवल्या सगल्यांक. ह्याच उदीक केला मामी. नायस बुडकुलो शिजयल्या पानाचो. तुमकां न्हांवन बी मागीर मेळटा. ओके, सो गायस, तुमकां हेच्या हात मेवता. पॅक लायला तोंडाक चोय. हो मागीर हेरेन्स ग्लॅम गर्ल ब्लेज चॅनलाचेर शूट करता. 10:30 जाल्या आनी म्हणल्यार ह्या चॅनलाचेर, मेन चॅनलाचेरूय मातशें म्हणल्यार एंडिंगूय घेतलें आनी तेच्या टायमारूच म्हणल्यार तुमकां मातशें दाखयतलें हांव कशें शूट करता, कितें तें. टायम चोवपा जाता. बाबा हा बरो आतां. बाब न्हिदलेलो, सो हांवें शूट करूंक कॉमेस केलें. त्या म्हणल्यार तो उठलो, बाब उठलो. सो ती चोयताय तेका आनी मागीर दिसाय लागीं पावल्या येवपाचें न्हू. सो मागीर थिंग वचोन काय म्हाका डीआयवाय बी कांय शूट करूंक मेवपा ना. सो बॅकअप न्हू, आतांच ट्राय करता बॅकअप शूट करपाक. आनी काल हांवें कांय शूट करूंक ना कित्याक बाब बरो नासलेलो आनी तुमी जाणा हांवूय मातशें जाम पडलोलें. ताका लागून काल कांय शूट करूंक ना आनी एक दीस म्हाजो वेस्ट गेलो म्हणल्यार म्हाजेर सामकें प्रेशर पडटा. ताका लागून हांवें एम्ब्रॉयडरी चॅनलाचेर, थोडीं म्हणटलीं व्हडलें व्हडलें उलयता, सगळे चॅनल बॅलन्स करतलो. वय, हांव सगळे चॅनल बॅलन्स करता म्हण जाल्यार म्हळ्यार जाता तशेंच करता म्हणल्यार, बट सद्याक म्हजे तीन चॅनल्स, तीन आहाय ते रेगुलर बेजिसाचेर आहा. बाबागे आहा, तो कितें इम्पोर्टंट कितें मेवोच कितें शूट केल्यार तेगे विकली, म्हयन्याक एक पाटी मान घायल्यार ओके तें म्हाका. आनी एम्ब्रॉयडरी चॅनल आहा, तेजेर टायम जाव करपाक, बारीक बसोन करपा जाय. ताका लागून तें स्टॉप केलो आहा सद्याक. मागीर मागीर हांव येता तेजेर केन्ना बॅक जाता आनी तें म्हाका खबर. एक कमेंट येयलो म्हाका, तुवें सांगलें जेनवरीसान तूं बॅक जातलें सगल्या चॅनलाचेर, आजून तूं कित्याक बॅक जावना? हांव सगल्या चॅनलाचेर बॅक जावना, पूण हांव हे तीन चॅनलाचेर परतून बॅक जालो आहा: life story by Blaze Goan girl, glam girl Blaze आनी गोवन विलेज रेसिपीज इन हिंदी, तेजेर बॅक जालो आहा. ओके, तुमची कोणी हिंदी हिंदी उलोवपी फ्रेंड्स आहा, हिंदी उलोवपी कोण आहा, तांकां गोवन रेसिपीज जाय जाल्यार तुमी म्हाज्या चॅनलाचेर तांकां रेकमेंड करा प्लीज. ओके, आनी आतां म्हाका हेज्या उपरांत नायट रुटीन कसो कोत्ता हांव तोय शूट करपाक जाय. ओके, तो शूट करता. आनी इतलें मातशें उलोवपाक जालें, म्हणजे आतां ऑलमोस्ट रायस जाता. सो हांव हें कंप्लिटली फेस बीस वॉश करून मागीर तुमकां मेळटा. ओके, लास्ट आयचो देना आमी बी मेवाचो देना शूट करता, तिका मदीं आपूण येयला आनी हांवें ग्रीन घायला न्हू, सो आपल्याकूय ग्रीन घालूं. सो मागीर टी शर्ट तेका वयल्यान घायला. हांव शूट करूं दिना, धा जावन गेली. आतां आतां उठलो तो न्हिदोन, मातसो न्हिदयलो तेका. आतां म्हाका आतां लास्ट पार्ट एंडींग घेवच्या टायमार तो येयला. सो बाबा येयलो, चोयल न्हू तुमी बाबा. सो तेका धाडला. आतां म्हाजें एंडींग घेता आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके, सो आतां हांव एंडींग घेता राती कडेन. ओके, आनी जालें सगळें शूट जाल्लें. आयचो सिंपल व्लॉग तुमकां, व्लॉग ऑफ the day म्हणून सकाळसून नायट टायम कित केला, मॉर्निंग टू नायट कित केला तें शेअर केलें तुमकां. सो सिंपल व्लॉग तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. आनी अजून कोणी कोणी ग्लॅम गर्ल प्लीज चॅनल सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार तेंका बी सबस्क्रायब करा. Okay, then bye guys.